आतां जे एक्सिडंट जाता, जे काल हांव मिडियाचेर पळयतालो, कोण तरी ती रेंट कार घेतला, तो बरें मारला आनी ती गाडी चलयत आसा. कोणाक 4 जाणांक वाटेक मेळ्ळा ताका उडयले, कोणाच्या शेतान घातली आनी कितें केलें. ह्या पद्दतीचे एक्सिडंट जावपाक लागल्या. आमचे लोक फॉलो करता, भायल्यान येवपी लोक मागीर अशा पद्दतीन, पण तांच्यांनी सुद्दां गोंयांत आमी जर धरलें की स्ट्रिक्टली ट्रान्सपोर्ट रूल सगळे फॉलो करपाक जाय आनी ते करपा खातीर कोण करिना. जे ड्रंकन ड्रायव्ह एलाव करचे ना कदापी, जे रफ ड्रायव्हींग एलाव करचे ना, इवन दो जेणी आपली रेंट बायक आनी रेंट कार दिता तांच्यांनी सांगचें पडटलें. हाज्या फुडें आमी विचार करता की तेजी मॉडेलिटी कशी ठरोवपाची ती. जर तेणी एक्सिडंट करून जर कोणाचें डेथ जाली आसत जाल्यार इन फ्युचर रेंट बायक आनी रेंट काराचो ओनर सुद्दां भितर पडटलो. म्हणजे तो ड्रायव्हरच न्हू, तो इवन तो ओनर सुद्दां, कारण तेणी ताजी जबाबदारी घेवची पडटली. जाल्यार तो घेता आपलो आनी जाय तें करता, हांगा ती गाडी उडयता आनी तो पळ्ळो परत. बऱ्याचशा हॉटेलवाल्यांनी लेटर दिला आमकां, टॅक्सीवाले हरेस करता म्हणून. हांव सरळ सांगता स्पश्ट, पुलिसेक तेंच्यांनी लेटर दिला. आनी जो गोवा माणसांतल्या टॅक्सींतल्यान जो देंवता किंवा जेणी गोवा माणसाची टॅक्सी आपयल्या तेज्या कडेन लोकल टॅक्सीवाल्यांनी झगडोन उपयोग ना आनी हाज्या फुडें आमी टॉलरेट करचे ना. आनी तेका जेका दिसता तो आपले आपलो मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट तो ठरयतलो, ताजो रायट ताका आसा. हांगासर टॅक्सीवालो ताजो